एक एनिमल हजबंड गोवा डिपार्टमेंट असतं आणि जेन्ना गोवा डिपार्टमेंट असतं आणि जेन्ना ही गोवा डिपार्टमेंट डेअरी डिपार्टमेंट एनिमल हजबंड्रीचे ते जेन्ना कन्वर्ट गोवा डेअरीत केलें त्या वेळार कामगार गव्हर्मेंटान स्टेट गव्हर्मेंट जे आसा तेंच्यांनी एश्युरन्स दिल्लो की तांकां फोर्थ पे किंवा पे कमिशन म्हणजे ज्यो गव्हर्मेंट एम्प्लॉईज आसात जो बेनिफीट गव्हर्मेंट एम्प्लॉईज मेळटा स्टेट गव्हर्मेंटान ते हांकां इम्प्लिमेंट करता आणि ह्यो सगळ्यो हे ज्यो आसात मागण्यो ज्यो आसात म्हणजे आमचे DAचो इश्यू आसत इम्प्लिमेंटेशन ऑफ पे कमिशन आसत हे सगळे अप टू 6 पर्यंत पे केले तेंचे पूण जेन्ना 7th इश्यू येयलो 7th पे कमिशनाचो इश्यू येयलो आणि DA पे कमिशनाचो इश्यू येयलो त्या वेळार ते म्हणपाक की आमी इंडिपेंडंट डेअरी आमी करूं शकना आमचे कडेन फायनान्शियल येना जेन्ना ही गोवा डेअरी पयलीं चलताली म्हणजे घाटे आसतना जेन्ना MD आसलो त्या वेळार हे डेअरी प्रॉफिटांतच आसली तर तेंच्याकडे फिक्स्ड डेपॉझिट आशिल्ले आणि त्या फिक्स्ड डेपॉझिटाचे जे इंट्रस्ट आसा त्या इंट्रस्टाचेर कामगारांचे पगार पे केलो वता पूण तेज्या नंतर जेन्ना इलेक्शन सुरू जालें आणि हे नवीन डायरेक्टर हांगा जेन्ना येवपाक लागले डेअरीचे अपॉयंट जाले इलेक्ट जावन येवपाक लागले तेन्नाच्यान ह्या डेअरीक उतरती कळा लागली आणि हेंच्यांनी करप्शन आणि बाकीच्यो गोष्टी आसा त्यो सगळ्यो सुरू जाल्यो हो जो आमचो डिमांड आसा ही गोवा डेअरी जी आसा ती जर सारकी चलोवपाक जाय जाल्यार पयलीं इफेक्टीव मॅनेजमेंट जाय जे बरे भाशेन चलयतलो इफेक्टीव चलयतलो जे प्रोडक्शन आसा ते प्रोडक्शन इम्प्रूव करतलो हांगा 1 लाख 1.5 लाख सुद्दां प्रोडक्शन हांवें हेच्या पयलीं 1 लाखा पर्यंत प्रोडक्शन केल्लें आसा पर लिटर पर डे हो आमचो इतिहास आसा आणि हे इंटेन्शनल ते करिनात कित्याक हांकां भितरल्यान चोरपाक मेळटा आणि म्हणून आमचो जो डिमांड आसा तो आमचो DA तुम्ही कितें करता ते करा पूण आमचो DA जो आमी काम करतात 8 तास घाम गळयतात हो DA जो आमचो आसा तो आमकां मेळपाक जाय अशी आमची मागणी आसा आणि 7th इम्प्लिमेंटेशन आसा तें जावपाक जाय अशी आमची मागणी गोवा डेअरी अमूल म्हणटा अमूल दूध पीता है इंडिया हांव म्हणटा गोवा डेअरी दूध पीता है गोवा अशें जावं दी आणि सगळ्यांनी आमकां अभिमान आहा आमच्या गोवा डेअरीची जो अभिमान राखून आमी हांगा पिसफुली आमी हांगा जमल्यात दूध जे आसा ही लोकांची सेवा करपी दूध सप्लाय तेका लागून काम बंद करपाचो जरी कामगारांनी म्हणल्यार नोटीस दी म्हणून ह्यो नोटीस दिवच्या पयले सगळ्या कामगारांक आपण परतून तांची मत घेवन सरकाराक सांगून मंत्रिमंडळाक सांगून मॅनेजमेंटाक सांगून हे आमचे प्रश्न मिटोवपाक आमी स्ट्रायका शिवाय ह्यो प्रश्न मिटोवपाक आमी प्रयत्न करता.